ऐकूया. नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. आयज ऑल गोवा एक्स सर्व्हिसमॅन वेलफेअर असोसिएशनान वेटरन्स डेचे आयोजन केलें. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज सचिवालय प्रकल्पांतल्या नूतनीकरण केल्ल्या 3 कार्यालयांचें उक्तावण केलें. परीक्षा पे चर्चा कार्यावळीची तयारी म्हणून सगळ्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी वेगवेगळ्या सर्तींचें आनी कार्यावळींचें आयोजन करचें अशें राज्य शिक्षण आनी प्रशिक्षण संस्थेन मागलां. अनु लोकोत्सव 2025 महोत्सव 17 ते 26 जानेवारी ह्या काळात पणजे कला अकादमीच्या दर्यासंग वाठारात जातलो अशी माहिती कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिल्या. आतां पुराय खबरो. आयज अखिल गोवा माजी सेवक कल्याण संघटना म्हळ्यार ऑल गोवा एक्स सर्व्हिसमॅन वेलफेअर असोसिएशनान विज्ञान कल्याण विभाग, गोंय सरकार आनी मुख्यालय 2STCच्या सहकार्यान 2STC हॉल हांगा वेटरन्स डेचें आयोजन केलें. तिनूय सेवां मदल्या वट्ट 50 परस चड माजी सैनिकांनी हातूंत वांटो घेतलो. एडज्युटंट जनरल हांणी माजी सैनीक दिसाचें म्हत्व अधोरेखीत केलें. ही कार्यावळ सैनीक कल्याण खात्यान आयोजीत केली. ह्या कार्यावळीत ज्येश्ठ माजी सैनिकांच्या सेवेचो गौरव प्रमाणपत्र दिवन भोवमान केलो. संघटनेचे अध्यक्ष भालचंद्र आमोणकर हांणी ह्या वेळार उलोवप केलें. आमच्या माजी सैनिकांच्या निस्वार्थी समर्पण आनी बलिदानाची वळख करून दिवपाक आनी ताचो भोवमान करपा खातीर दर वर्सा 14 जानेवारीक सशस्त्र दळ माजी सैनीक दीस मनयतात. फाटल्या वर्सा भशेन अंदू लेगीत आमच्या माजी सैनिकांक आनी वीर बायलांचो सन्मान करपा खातीर गोंयांत 9वो सशस्त्र दळ माजी सैनीक दीस मनयलो. सशस्त्र दळाच्या दिग्गज दिसा आमी आमच्या राष्ट्राची राखण करपाक आपले जिवीत ओंपपी शूर दादलो आनी बायलांचे उपकार मानतात. तांचो त्याग, धैर्य आनी कर्तव्या विशीं अढळ वचनबद्धताय अनुकरणीय आसा. सशस्त्र दळांच्या माजी सैनीक दिसा निमतान गोंय क्षेत्राचे ध्वज अधिकारी कमांडिंग आनी नौदल विमानन ध्वज अधिकारी RDM अजय डी थियोफिलस हांणी INS गोमंतक हांगाच्या अंजदीप झुजाच्या स्मारकाचेर माळ घालून माजी सैनिकांच्या निस्वार्थ समर्पण आनी त्यागाचो भोवमान केलो. निवृत्त रियर एडमिरल फिलिपोज जॉर्ज पायनमुटील आनी निवृत्त लेफ्टनंट CD सिंग हांणी निवृत्त समुदायाच्या वतीन पुष्पहार अर्पण केलो. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज सचिवालय प्रकल्पांतल्या नूतनीकरण केल्ल्या कायदो आनी न्याय विभाग, कायदो आस्थापन विभाग आनी शिश्टाचार आनी सरबराई विभाग ह्याचे नूतनीकरण केल्ल्या 3 कार्यालयांचें उक्तावण केलें. मुख्य सचिव डॉ V कांदिवेलू, आयुक्त सचिव कायदो आनी न्याय विभाग संदीप जॅकीस, शिश्टाचार सचिव संजीत रॉड्रिग्स, अवर सचिव श्रेया डिसिल्वा, जोड सचिव अंजू केरकार आनी हेर अधिकारी ह्या वेळार उपस्थित आशिल्ले. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला आयज गोंय पर्यटन खातें, गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळ तशेंच गोंय पर्यटन मळावेल्या जळावणदारांची पर्वरी मंत्रालयात बसका जाली. ह्या बसकेंत गोंयच्या पर्यटनांतल्या वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा जाली. पर्यटन थळांचेर कोयर उडोवप्यांचेर कारवाय, पर्यटन वाठारांतले रस्ते दुरुस्त करप, पर्यटन थळांचेर वचपाक खासा येरादारीचे ॲप सुरू करप तशेंच टुरिझम हॉटस्पॉटाचेर वेगवेगळ्यो आवश्यक साधन सुविधा उबारपा विशीं ह्या बसकेंत चर्चा जाली. गोंय मुक्ती लढ्यातले सुटके झुजारी आनी मडगांवचे मानादीक व्यक्तिमत्व दत्ता दामोदर हेगडे हांकां आयज दनपारां मरण आयलें. मरणा वेळार तांची पिराय 87 वर्सां आशिल्ली. तांच्या कुडीचेर आयज मडगांवच्या मठग्रामस्थ हिंदू मसणभुंयेंत निमणे संस्कार जाले. तांचे फाटल्यान तांचे भाव दीपक, उदय आनी भयण दुर्गा असो परिवार आसा. भुरगेपणासावन निर्भय आशिल्ले दत्ता हेगडे हांणी पिरायेच्या 16व्या वर्सा गोंय मुक्ती झुजांत उडी मारली. 1947च्या सुमाराक तांणी आनी तांच्या वांगड्यांनी मडगांवां हांगा सत्याग्रह केलो आनी ताका लागून तांकां धरपाचें वॉरंट काडलें. पूण पुर्तुगीज सैनिकांक घुस्पावन ते गोंयांतल्यान पळून गेले. ते उपरांत गोंय मुक्ती संघर्शांत तांचो भुंयगत वावर चालूच उरलो. गोवा लिबरेशन आर्मी ह्या संघटने कडेन तांचो घट्ट संबंद आशिल्लो. परीक्षा पे चर्चा कार्यावळीची तयारी म्हणून सगळ्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी वेगवेगळ्या सर्तींचें आनी कार्यावळींचें आयोजन करचें अशें राज्य शिक्षण आनी प्रशिक्षण संस्थेन मागलां. परीक्षा पे चर्चा आतां लोक आंदोलन जावपाक विद्यार्थ्यांक, शिक्षकांक आनी पालकांक परीक्षा एक उत्सव जावचो म्हणून उर्बा दिता. 12 जानेवारी म्हळ्यार विवेकानंद जयंती, जो राष्ट्रीय युवा दीस म्हणून मनयतात, त्या दिसा सावन नेताजी सुभाषचंद्र बोस हांचे जयंती मेरेन म्हळ्यार 23 जानेवारी 2025 मेरेन सगळ्या माध्यमीक शाळांनी ह्या कार्यावळींची माळ चलतली. केंद्रीय शाळा शिक्षण आनी साक्षरता खात्यान सांगिल्ल्या प्रमाण देशी खेळ सत्रां, मॅरेथॉन धांवप, मीम सर्त, नाटक, ल्हान व्हिडिओ, विद्यार्थ्यां कडल्यान प्रशस्ती, विद्यार्थी अँकर, विद्यार्थी सोयरो, मॉडल, योग सह ध्यान सत्रां, कविता, विद्यार्थ्यांनी विकसीत केल्लीं गितां, पोस्टर मेकिंग, मानसीक भलायकी समुपदेशन अशा कार्यावळींचो हातूंत आस्पाव आसा. चडांत चड विद्यार्थ्यांनी ह्या कार्यावळींनी वांटो घेवन सेल्फी सयत सोशल मिडियाचेर हॅशटॅगा वरवीं आपलो पोस्ट घालचो अशें राज्य शिक्षण आनी प्रशिक्षण संस्थेन कळीत केलां. फोंडेच्या प्रभुनगरांतल्या आदर्श युवा फावंडेशनान युवा दिसा निमतान फोंडेच्या नागा मशीद वाठारांत दोळ्यांच्या मोफत तपासणी शिबिराचें आयोजन केल्लें. ह्या वेळार जाल्ल्या उक्तावण सुवाळ्याक तुबा मुल्ला, डॉ ममता खेडेकर, शिक्षक शीतल सावंत, शांती सुरेश, सलीम बेल्लाद, परवीन शेख
आदर्श युवा फाउंडेशनाचे आदर्श तोरसकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. उक्तावण सुवाळ्यात उलयतना आदर्श तोरसकार हांणी सांगलें की कुर्टीचो आदलो सरपंच हुसेन मुल्ला हांच्या उगडासाक आनी युवा दिसा निमतान हें शिबीर आयोजीत केलां. ह्यावर उलयतना तांणी सांगलें की आदर्श फाउंडेशनान नेमान शेकड्यांनी सामाजीक फायदेशीर कार्यावळी चालीक लायल्यात आनी हो ताचोच एक भाग जावन आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. मुरगांव बंदरात येवपी आंतरराष्ट्रीय क्रूज टर्मिनसाक लागून नवीन मार्ग तयार करपा खातीर झाडां कापून पर्यावरणाचो इबाड जावचो न्हय म्हूण गोंय सरकारान हस्तक्षेप करपा खातीर आपणे केल्ली मागणी मुखेलमंत्र्यान फुडल्या कांय दिसां खातीर मानून घेतल्या अशी माहिती मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकर हांणी दिल्या. विदेशी पर्यटकांक घेवन मुरगांव बंदरात येवपी क्रूज बोटींचो आंकडो दिसान दीस वाडपाक लागिल्ल्यान साधन सुविधा वाडोवपाचे नदरेन केंद्र सरकारान नवो टर्मिनस उबारपाचें थारायलां. टर्मिनसाक जोडपी नवो महामार्ग बांदपा खातीर सडा हार्बर वाठारांतली सुमार 350 झाडां कापची पडटलीं. ह्या विशयाचेर उलयतना आमदार आमोणकर हांणी म्हळां की हो विशय खुबूच हुस्को करपासारको आशिल्ल्यान पर्यावरणाचेर ताचो कसो वायट परिणाम जावपाक शकता तें मुखेलमंत्र्याक पटोवन दिलां. आपले घाणयारी उदक सरळ गटारांत सोडपी 21 दुकानांक सील मारपाची कारवाय आयज जिल्लो प्रशासनान केली. गोंय प्रदूशण नियंत्रण मंडळाच्या आदेशा वरवीं ही कारवाय हातांत घेतल्या अशी माहिती साश्टीचे मामलेदार विमोद दलाल हांणी दिली. मडगांवांतल्या वट्ट 46 दुकानांक अशी नोटीस धाडल्या. तातूंत मुखेलपणान रेस्टॉरंटां आनी हेर दुकानांचो आस्पाव आसा. हातूंतल्या 16 दुकानांक काल जाल्यार 5 दुकानांक आयज सील मारपाची कारवाय जाली. हे नेम मोडपी दुकानांच्या मालकांक स्वेच्छेनूच आपलो वेवसाय बंद करपाची सुचोवणी दिल्या, नाजाल्यार फुडली कारवाय करची पडटली अशें दक्षिण गोंयचे अतिरिक्त जिल्लोधिकारी श्रीनेत कोठवाळे हांणी सांगलें. ह्या दुकानांची प्रदूशण नियंत्रण मंडळाच्या अधिकाऱ्यांनी तपासणी केल्ली. ही दुकानां आपले घाणयारे उदक उक्त्या गटारांत सोडटात हें दिसून आयिल्लें. अंदू लोकोत्सव 2025 महोत्सव 17 ते 26 जानेवारी ह्या काळात पणजे कला अकादमीच्या दर्यासंगम वाठारात जातलो अशी माहिती कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिल्या. लोकोत्सवाचो उक्तावण सुवाळो 17 जानेराक सांजेच्या 6:30 वरांचेर जातलो. ह्या वेळार गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हणून हजर रावतले, जाल्यार राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हे मानाचे सोयरे म्हणून हजर आसतले. अंदूचे लोकोत्सवात 20 राज्यांतले कलाकार आनी हस्तकारागीर वांटो घेतले, जाल्यार हातूंतले 600 कलाकार सांस्कृतीक कलांचें सादरीकरण करतले. गोंयच्या 20 कलाकारांचो पंगड अंदू गोंयचो लोकनाच तशेंच हेर कला सादर करतले अशी माहिती मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिली. अंदू पयलेच फावट लोकोत्सवात आदिवासी कलाकृतीच्या संकल्पनेचेर आधारीत खासा विभाग आसतलो अशें मंत्री गावडे हांणी सांगलें. तशेंच कला आनी संस्कृती खात्या वतीन दितात ते कला गौरव आनी कला वृद्धी पुरस्कारांचें वितरण 22 जानेराक तर गोवा कला राज्य पुरस्कार आनी गोवा सृजन पुरस्काराचें वांटप 25 जानेवाराक कला अकादमीत जातलें अशी माहिती मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिली. फोंडेच्या लायन्स क्लब ऑफ फोंडा आनी गोवा शिपयार्ड हांणी दक्षिण गोंयांतल्या क्षयरोग दुयेंतींक जानेवारी म्हयन्यांत फुकट जिवीत गरजेच्या वस्तूंचें वांटप केलें. दक्षिण गोंयांतल्या भलायकी केंद्राच्या सुमार 111 दुयेंतींक ही गरजेच्यो वस्तू दिल्यो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या निक्षय मित्र ह्या येवजणे खाला तशेंच गोंय शिपयार्डाच्या CSR येवजणे खाला दर म्हयन्याक क्षयरोगी दुयेंतींक गरजेच्यो वस्तू वाडटात. ही कार्यावळ दक्षिण गोंयांतल्या चिखली, लोटली, कुठ्ठाळे, फोंडेचे ID हॉस्पिटल आनी दक्षिण गोंयांतल्या हेर भलायकी केंद्रांत चालीक लायली. ह्या वेळार गोंय शिपयार्डाचे मुखेल भलायकी अधिकारी डॉ. वेदपाल तारी, गोवा शिपयार्डाचे मार्क गोन्साल्वीस, वास्को अर्बन भलायकी केंद्राचे भलायकी अधिकारी, कार्यावळ समन्वयक सुदेश बोरकार, फोंड्या लायन्स क्लबाचे सचिव दुर्गाप्रसाद पै, खजिनदार अंशुल सिंगल आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना कार्यक्रम समन्वयक सुदेश बोरकार हांणी लायन्स क्लबाचें काम समाजाच्या जायत्या घटकांक मजतीच्या रुपान संवसारभर चालू आसा आनी गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या लायन्स क्लबांनी समाज उपयोगी कामां सतत चलतात. लायन्स क्लबाचे वांगडी समाजांतल्या अंत्योदय तत्वा मेरेन मदत पावपाचें काम सदांच करतात आनी अंदू वर्सा फोंड्या लायन्स क्लब आपलो 60वें वर्स मनयता. देखून फुडाराक फोंड्या लायन्स क्लबा कडल्यान जायत्यो समाज उपयोगी कार्यावळी चालीक लायतले अशें सांगलें. गोवा शिपयार्डांतल्यान जायत्यो सामाजीक उपयोगी कार्यावळी चालीक लायतात अशें डॉ. वेदपाल तारी हांणी सांगलें. क्षयरोग दुयेंतींक ल्हान ल्हान मजत मेळोवपा खातीर फाटल्या वर्सा सावन लायन्स क्लबाच्या सहकार्यान सतत ही कार्यावळ चालीक लायतात. लायन्स क्लब ऑफ फोंडा पंचक्रोशीत जायत्यो सामाजीक उपयोगी कार्यावळी चालीक लायतात अशा वेळार उलयतना अंशुल सिंगल हांणी सांगलें. कला अकादमीची 10वी नाट्य ब सर्त 20 जानेवारी ते 28 जानेवारी 2025 मेरेन दर दिसा सांजवेळा 7 वरांचेर रवींद्र भवन मडगांवां जातली. हातूंत 6 नाट्य पंगड वांटो घेतले. सर्तीच्या उक्तावण सुवाळ्या उपरांत तियात्राचो पयलो शो घटस्फोट आमंत्रण 20 जानेवारीक सांजवेळा 7 वरांचेर जातलो. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं कांय आसा मुखेल खबरो. आयज ऑल गोवा एक्स सर्व्हिसमॅन वेलफेअर असोसिएशनान वेटरन्स डेचें आयोजन केलें. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज सचिवालय प्रकल्पांतल्या नूतनीकरण केल्ल्या 3 कार्यालयांचें उक्तावण केलें. परीक्षा पे चर्चा कार्यावळीची तयारी म्हणून सगळ्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी वेगवेगळ्या सर्तींचें आनी कार्यावळींचें आयोजन करचें अशें राज्य शिक्षण आनी प्रशिक्षण संस्थेन मागलां.
अनु लोकोत्सव 2025 महोत्सव 17 ते 26 जानेवारी ह्या काळात पणजे कला अकादमीच्या दर्यासंगम वाठारात जातलो अशी माहिती कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.